ती आमकां कळना गव्हर्मेंट जे लोकांचो उपत आसतना परत परत लोकांचेर अन्याय करपाक येता आमकां परत जागे आंदोलन करून मार खावपाची पाळी हाडटा काय म्हण सरकार नाका आसतना आमकां हे मिनी हर्बल नाका म्हणटा आमी तरी सुद्दां येवन पळय आज सर्वे करताले तेन्ना आमचो गांवचो लोक एकठांय जालो आनी तेमकां हांगासून धाडले तुमी आनी असले तुमचे कडेन कसले परमिशन बी आसा जाल्यार आमकां दाखय नाल्यार तुमी हांगा चला म्हणून कळले तेमचे कडेन कांय ना जालें तेन्ना आमचे इतलेच मागता आमचे आज तो फिशरमॅन लोक आसा पळय हे नस्ताक लागून आज सामको धंदो काबार जालो परत परत सांगता तेन्ना बेगिना बेगीन हे नस्ताचें काम गव्हर्मेंटान चालू करपाचें आनी जे जेटीक जे काम आसा पळय न्ही गोंयांत आज सगळ्यात व्हडली जेटी हे पळय केदी व्हडली ह्या भितला आमकां जेटीची आनी व्हडलीची गरज ना आज गव्हर्मेंट म्हाका दिसता खंय तरी ह्या व्हडल्या पटकारांकच हे कितें तरी करूचो प्रयत्न करता जाल्यार आमी करून दिवचे ना आनी नस्ताचें काम करच्या पयलीं हांगा जर केलें जाल्यार हजारांनी फिशरमॅन एकठांय येतलो आनी हेमकां धांवडावन घालतले गव्हर्मेंटा कडल्यान आमी म्हणजे फाटली एक 20-25 वर्सां जाली एक डिमांड आसलो की आमचे नस्त जे आसा तोंड ते डेवलप करून वॉटर ब्रेकिंग सिस्टम ते घालपाचें म्हणून आनी प्रत्येक फाटी खंयचे ना खंयच्या कारणाक लागून तरी हे आडोवन दवरता त्या कामा बरोबर दुसरी कामां घेता आनी सगळेंच फसयतात आनी ताजे हे सगळे परिणाम आसा ते बारीक फुडें जावं ट्रेडिशनल फिशरमॅन जावं धाकटे शेतकरी आहा तांकां भोगचे पडटा आनी आयज हे सीजन काबार जावचेच पयलीं एक म्हयनोभर जाले बोटी आतां बंद आसा सो हांव मागता की हे जे प्रोजेक्ट जे इनॉग्रेशन केल्ले आसा पण त्या प्रोजेक्टा फाटल्यान पयल्या कितें तरी आनी एक डावट येता की हो जो प्रोजेक्ट आसा तो मिनी हार्बर प्रोजेक्ट आसा आनी हाजेर सगळ्या लोकांचो विरोध आसा आनी आयजच हांगा कोण तरी म्हाका दिसता सर्वे करपा आयिल्ले सो बोटकारांनी विरोध केला की हांगाची सर्वे तुमी मागीर करा आनी आमकां मिनी हार्बर बी कांय नाका आमचो फर्स्ट प्रश्न जो आसा सामको गरजेचो तो नस्त जे वॉटर ब्रेकिंग किंवा वॉटर ट्रेनिंग सिस्टम जी आसा ती करा तुमी आनी थंय काम पयलीं सुरवात करा